सुंगटांचें हुमण करता ह्या सुंगटांक आमी पटींग म्हणटा। आतां ती 2-4 खेपो धुवपाक जाय। बडकी आनी शेपटी कट करून घेता। आतां सगळी अशी कट करून घेतली हांवें ती। मिरसांग काडटा, एका वळ्याची सय घेतल्या, 20 मिरसांग्यो, कोनफिऱ्यो 2 चमचे, हळदीचो पावडर अर्दो चमचो, आमटाण आनी 1 कांदो। आतां हे सगळे मिक्सरान घालूंक जाय आनी लागता तशें उदक घालून वांटून घेवंक जाय बारीक। कुंडलेक गॅसार दवरून 3 चमचे तेल घालपाक जाय। 1 हिरवी मिरची आनी 1 कांदो बारीक चिरून फोडणेक घालपाक जाय। आतां तितून सुंगटां घालून 2 मिनटां बरी परतूंक जाय। पाव कप उदक घालून ती आतां 5 मिनटां शिजोवन घेता, कित्याक तेजें कल्ल आसता तें दाट आसता। आतां ही अशी शिजली काय ना, तितून आतां वाटल्या ती मिरसांग घालूंक जाय। मिक्सरान उदक घालूंक जाय आनी आपल्याक कितकी दाट पातळ जाय तितकी थेवपाक जाय। चाळून घेता ती। आतां ताका बरो खतखतो येवंक जाय। चवी पुरतें मीठ घालता। आतां ती अशी 5 मिनटां बरी शिजोवंक जाय, मागीर जाली। अशी तुमी करा, खूब बरी लागता। व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा।